जायते बिझनेस ताका जाताले जायते. तर येवची गाडी ओडली कोरडाचे म्हणये जायते आसले. तो म्हणटालो म्हजे लगे जायते आसा, म्हज्या बायलेक पुरो, म्हज्या भुरग्यांक पुरो आनी सगळ्याक पुरो, म्हाका कितें उणें आसा, म्हाकाय उणें ना, दरबस्त आसा म्हणटालो तो. ताजे ग्रेस्तिकायेचेर ताका मस्त विस्वास आशिल्लो, ताजे ग्रेस्तिकाय ताका मस्त बातयणी आशिल्ली. पूण नोट बॅन जाले, GST आयलें, अशें हंतार हंतार ओड मार बसलो. देवाचेर विश्वास ताणें दवरलो, बातयणी सोडली, विश्वास पण सोडलें देवाचेर. ताजे ग्रेस्तिकायेचेर विश्वास आशिल्ले आनी ग्रेस्तिकायी हातांतली निसरूंक सुरू जाली. बिझनेस सगळें गेलें, बायलेच्या आंगाक आंदार आयिल्लें सगळें भांगार विकलें, लोकारांतलें गेलें, आस्त गेली, घर गेलें, सगळें गेलें, गाडी गेली, सगळें गेलें. दिवाळी जावन मार्गाक आयलो, वाटेक आयलो म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो. जीवघात करूंक पर्यंत प्रयत्न केले. सिरकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 5 ओळ 1 ते 8 पर्यंत. तुजे ग्रेस्तकायेचेर तुजी पातयणी दवरिनाका, वा म्हाका जाय तितलें म्हजे कडेन आसा अशें म्हणाका. तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जिवंक तुज्या वंदवण्या फाटल्यान वचनाका. म्हजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणो नाका, कित्याक सर्विसपर तुका केस्त लायलेल्या बगार रावचो ना. हांवें पातक केलें पूण म्हाका कितें वायट जालें अशें म्हणो नाका, कित्याक सर्विसपर भोव सोंसणीक बोगसाणें मेळटलें म्हूण पातयेवन पातकां वयर पातक करिनाका. ताजी काकूळ तूं व्हड आनी सगळीं म्हजीं पातकां तो बक्षिता अशें म्हणो नाका, कित्याक काकूळट आनी क्रोध दोनीय ताचे कडेन आसात आनी पातक्यांचेर ताचो राग पेटला. सुरेस्पराशी परतून येवन गडाई करिनाका. आज ना फाल्यां म्हणून तुजी परतवणी फाटीं घाली नाका, कित्याक अवचित सुरेस्पराचो राग पेटतलो आनी केस्तीच्या दिसा तुजो सत्यानाश जातलो. अन्यायान जमयलेले ग्रेस्तकायेचेर तुजें काळीज दवरिनाका. क्रोधाच्या दिसा ती तुका कसल्याच फायद्याक पडची ना. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, भुरग्यानो, ग्रेस्तकाय आनी गर्वा विशांत सिराक बोवा पुरबायन थोड्या वतरांनी मनशा कुळाक सत्र्याची जाणवाय दिता. आधुनीक काळार मनीस जायत्या प्रगतीच्या पावंडाक पावला. कांय थोडीं ग्रेस्त आसात, कांय थोडीं दुबळीं आसात, कांय थोडीं जल्मानच ग्रेस्त, देखून ग्रेस्तकाय तांकां व्हडलें म्हूण भोगना, कित्याक जल्मतानाच ग्रेस्तकायेच्या शिखराचेर तीं जल्मल्लीं आसात. कांय थोडीं जल्मताना मस्त दुबळीं ग्रेस्तकाय उपरांत आयिल्ली आसा आनी ह्या ग्रेस्तकायेक थोडे फावटी तीं अंकारी गर्वी जाल्लीं आसात. आमी पळयता
अरविल्या दिसांनी जायतीं कुटुंबां दुबळीं आसलीं. जायतीं कुटुंबां दुबळेकायाच्या कश्टाच्या अडचणींत वळवळटालीं. कश्ट वावंट काडन, मिनत काडन, भुरग्यांक शिकोवन, भुरग्यांच्या शिकपान बरें काम आपणावन गल्फांत परगांवांत वचून वावर करन कांयली अभिवृद्धी जाल्ली आसा, कांयली प्रगती जाल्ली आसा. कांय थोड्यांक कांयच वावंट काडनासतना, कश्ट काडनासतना अचानक म्हणल्यार बरी ग्रेस्तकाय लाभलेली आसा. कांय थोड्यांक बंगाराची लॉटरी, कांय थोड्यांक पयशांची लॉटरी, कांय थोड्यांक काजर जाल्या उपरांत दादल्याची ग्रेस्तकाय, कांय थोड्यांक दुवे काजर कंदिल्या उपरांत जावयाची ग्रेस्तकाय, कांय थोड्यांक पुता काजर जाल्या उपरांत सुनेची ग्रेस्तकाय मेळोन अदीक अदीक ग्रेस्त जाल्लीं आसात. पूण क्रिस्तकाय कशेंय तूं आपणाय, नितीन आपणाय, अनितीन न्ही म्हणटा देवाचें उतर. नितीन तूं क्रिस्तकाय आपणायताय तर ताका देवाचो आशिर्वाद आसा, बेसांव आसा. पूण अनितीन तूं क्रिस्तकाय जोडताय तर ती क्रिस्तकाय तुज्या जडतेच्या दिसा तुका उपकारा पडची ना म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. अन्यायाची क्रिस्तकाय तुज्या आकांताच्या काळार उपकारा पडची ना, तुज्या आकांताच्या काळार, तुज्या गरजेच्या काळार फायद्याक पडची ना म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. देवाचें उतर म्हणटा कितलोय ग्रेस्त तूं जा, अंतस्करणांत दुर्बळ राव. कितलोय नावार्थीक तूं जा, सादेपणांत वर्तो तूं जा. कितलो महिमे बरी तुका वर्णन दी, पूण तुजें गलतेपण सांडी नाका. म्हणजे मगाच्या भावना भयणीनो, आमी पळयता थोड्या समाजांत थोडे जण ग्रेस्त काय लाभलेलेंच तांकां धर्न दिसना, तांकां भंय दिसना, तांकां सगळें तांकां पॉशस दिसायची. दुबळ्या धाकट्या कडेन उलोवंक तांकां लज दिसता, पापाच्या घरा भितर आपोवंक दाक्षिण भोगता, दुबळ्यांच्या घरा वचून बसून तांकां कितेंगी अनकम्फर्टेबल भोगता, कितेंगी इराराय जाता. दुबळ्यांच्या घरा जेवंक तांकां नाका, वा तांकां तांचेंच म्हणलें जायचें. मलगड्यांची सांगणी आसा, ताका कितें, ताका सुक्याक वर पावस पडले बरी जाला म्हणटात, वा अर्द्यार ग्रेस्त आयलेल्या मनशांक आडेबाग आयल्या म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार तांची चिंता बदलता, तांचो स्वभाव बदलता, तांचे नेचर बदलता, तांची जिणी रीत बदलता, तांची उलोवची रीत बदलता. कोंकणी मायभास उलोवन आसतली ती मोदें इंग्लीश घालून उलयतात, कोंकणी न्ही इंग्लीश न्ही कोंग्लीश उलयतात. कांय चलोवन वेतालीं, मागीर रिक्षार वेतालीं, मागीर तीं कारार वचूंक सुरू करतात. चप्पलां घालतालीं, व्हडलीं बरीं बरीं सँडलां घालतात, दोळ्यांक कुलिंग ग्लास दवरतात आनी आपूण व्हडलीं म्हूण दाखयतात. घरांनी व्हड डॉल्स, गोंबे, प्रतिरुपां सुण्यांची, मनजातीचीं दवरतात. घरांनी बरें बुके प्लास्टिकाचे अन्न सजयतात. बरें मोलादीक पेटे अन्न पोसतात, त्या पेट्यांची जतन करतात.
पण घरांत असलेल्या पिडेस्तांची सेवा करूंकूच तांच्या लागीं वेळ ना. घरांत असलेल्या उतर प्रायाच्या मनशा लागीं 2 शब्द उलोवंकूच तांकां पुरसत ना. कश्टतेल्या पापाच्या मनशाक दारू पै कुमो करून तांच्या लागीं पयशे नात. फेट्याक बिपाची बकऱ्याची हाडां आनी फेटी शॉपांत वचोन जायते मोलादीक काणान पेट्याक घालूंक तांचे लागीं सगळें आसा. असल्या मनशांक देव कांटाळटा. आनी आयच्या सिराकाच्या ग्रंथांत भोव अपुर्बान तो सांगता, तुज्या ग्रेस्तकाचेर तुजी पातयेणी तुवें दवरची न्ही. ग्रेस्तकायचेर पातयेणी दवरलो मनीस कोणूच समाधानान जिवंक शकना. तुजी पातयेणी तुवें देवाचेर दवरूंक जाय. ती ग्रेस्तकाय तुज्या लागीं आसा जाल्यार ती ग्रेस्तकाय तुका देवान दिल्ली. ती ग्रेस्तकाय देवान दिल्ली देखून त्या ग्रेस्तकायचेर तूं पातयेणी दवरिनाका. ती ग्रेस्तकाय दिल्ल्या त्या देवाचेर पातयेणी दवर. म्हाका कितें बे, म्हाका काल उणें आसा, म्हजे लागीं दरबस्त आसा, जाय तितलें आसा अशें म्हणो नाका. म्हाका कळीत आसा एकलो बिझनेसमॅन, जायतें बिझनेस ताका जातालें, जायतें. तरी येवची गाडी व्हडली करोडाचे म्हणयेत, जायतें आसलें. तो म्हणटालो म्हजे लागीं जायतें आसा, म्हज्या बायलेक पुरो, म्हज्या भुरग्यांक पुरो आनी सगळ्याक पुरो. म्हाका कितें उणें आसा, म्हाका कांय उणें ना, दरबस्त आसा म्हणटालो तो. ताजे ग्रेस्तकायेचेर ताका मस्त विस्वास आशिल्लो. ताजे ग्रेस्तकाय ताका मस्त पातयेणी आशिल्ली. पूण नोट बॅन जाले, GST आयलें, अशें हंतार ओड मार बसलो. देवाचेर विश्वास ताणें दवरलो, पातयेणी सोडली, विश्वास पण सोडलें देवाचेर. ताच्या ग्रेस्तकायेचेर विश्वास आशिल्लें आनी ग्रेस्तकाय हातांतली निसरूंक सुरू जाली. बिझनेस सगळें गेलें. बायलेच्या आंगाक आंदारा वयलें सगळें भांगार विकलें, लोकारांतलें गेलें, आस्त गेली, घर गेलें, सगळें गेलें, गाडी गेली, सगळें गेलें. दिवाळी जावन मार्गाक आयलो, वाटेक आयलो म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो. जीवघात करूंक पर्यंत प्रयत्न केले. देखून ही ग्रेस्तकाय तुज्या अंतकाला तुका सांगात दिना म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो. तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जिवंक तुज्या वंदवण्या फाटल्यान वचनाका. तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जी, तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जिवंक, संवसारी अभिलाशा प्रमाणे तूं चलनाका. तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे चलोवंक, तुज्या कुडीच्या अभिलाशे प्रमाणे, मासा रक्ताच्या खुशे प्रमाणे चलनाका. म्हजे जायते पयशे आसात, म्हजो अधिकार आसा, इन्फ्लुयन्स आसा, पयशे दिल्यार कितेंय हांव आपणावंक शकता, कितेंय करूंक शकता. म्हजे वयर कोणाक पदवी आसा, कोणाक पदवी, कोणच्या मिनिस्टराक हांव मोलाक घेवंक शकता, खंयच्या ऑफिसराक मोलाक घेवंक शकता, कितें करूंक शकता. म्हजे लागीं क्रिस्तकाय आसा, दुडू आसा, म्हजेर कोणा पदवी आसा अशें म्हणनाका. तशें जाल्यार गरवी मनशाक सर्वेस्पर क्यास्त लायन आसतना बिलकूल रावचो ना म्हणटा देवाचें उतर. बिलकूल रावचो ना. तशी म्हणचेंच न्ही. ती कितेंय ग्रेस्तकाय तुज्या लागीं आसा, देवाचे कृपे वरवीं, देवाच्या आशिर्वादा वरवीं, देखून त्या ग्रेस्तकायाचे की चड तुवें देवाक जागो दिवंक जाय, देवाक मान दिवंक जाय, देवाची खुशी करूंक जाय. देखून हो देवाचें उतर म्हणटा, तुज्या ग्रेस्तकायांतलो दांत एक वणटो दुर्बळ्यांक दान कर, गतादनांतल्यान दी. कित्याक तुका देवान ग्रेस्तकाय दिल्या? कित्याक म्हळ्यार तुवें ती ग्रेस्तकाय नातलेल्या लागीं तुवें वांटून घे सई. हांवें पातक केलां, पूण म्हाका कितेंच वायट जावं ना. हांव पातकांतच आसा. हांवें चोरी केल्या, हांवें लुटलां, हांवें अन्याय केला, दुसऱ्याचे भितर गेलां,
आनी जायते पातक केलां पूण म्हाका कांयच वायट जावना, हांव बरो आसा, म्हजी प्रगती जाल्या, दिसान दीस म्हजें इनकम चडलां, सकणी जालां अशें म्हणनाका, अशें चिंतिनाका. आनी एकलो स्वतासून नितीसो आसा तो इम्प्रूव जावना, तो तसोच आसा, तो सतान चल्ला, नितीन चल्ला, सगळें केलां पूण तो तोच आसा. कित्याक सर्वेस्पर म्हजेर भोव सोंसणीक, तो म्हाका बक्षिता, तो म्हाका दया दाखयता, तो सोंसणीक, तो दयाळ, तो म्हाका दया दाखयता, म्हाका बक्षिता, तो काकूळदार अशें चिंतून पदका वयर पदक, पदका वयर पदक करिनाका. सर्वेस्पराची काकूळत व्हड, तो काकूळदार, तो बक्षणे सोदातार अशें चिंतून बक्षणे मागनासतना तो म्हाका बक्षिता म्हणून म्हणनाका. देव काकूळदार, देव दयाळ, देव बक्षिता, देव सोसून व्हरता, देव सोंसणीक, हें सगळें सारकें. पूण तूं पदक तुजें नियाळ नासतना, पदकाची दूख धरिनासतना, पदकाचें बक्षणें मागनासतना देव बक्षिता म्हळ्यार जायना. पश्चात्ताप जाय तुवें, तुज्या पदकाची दूख धरी जाय तुवें, आनी कोणें तुवें नुकसान केलां ताका दावंट्यांनी पाटीन दी जाय तुवें, आनी म्हाका तशें पदक करिनासतना राव जाय तुवें, आनी सगळे पदकी जिविता पाठ करना बरें जिवीत जिये जाय तुवें. तेन्ना तुजी पदकां बक्षतलीं. मोतींत चिंतून देव दयाळ, देव सोंसणीक, देव रागार जावं सवकास म्हजी पदकां बक्षिता म्हूण मोतीन चिंतून बक्षणें मागनासतना, तुवें पाश्चात्ताप नासतना, पदकाची दूख धरिनासतना, पदकाचें हांव परिवर्तन जायनासतना रावलोय जाल्यार देव तुजी पदकां बक्षूं सोना म्हणलें स्पश्ट तुवें उडास दवरूंक जाय. कित्याक काकूळत आनी क्रोध दोनी ताचे कडेन आसात. देवा लागीं काकुती आसा, क्रोधी आसा. काकूळत आनी क्रोध ताचे लागीं आसा. बक्षणे मागोवन पश्चात्ताप पावोवन बक्षणे मागोवन जिणी परिवर्तन करता ताका देवाची काकूळत लाभता. जाकेव बळ्या, जाकेव नुकसान केल्लें ताणें जायतें लुटलें, अनेथीन जायती ग्रेस्तकाय आपणायल्ली. देवाच्या आनी पेल्याच्या क्रोधाक तो वळख जाल्लो, दुबळ्या धाकट्यांक तो आदार दिवंक फाटीं सरतालो. पूण जेन्ना सुमयान ताचेर काकूळची ती दिश्ट घाली तेन्ना सुमया लागीं तो आयलो, पश्चात्ताप पावलो, पदकाची दूख ताणें धरली, पदकाचें बक्षणें ताणें मागलें, आनी जें कोणाक नुकसान केलां ताका दावंट्यांनी फाटीं दिलें. आनी तो वळ देवाची काकूळत, देवाची दया, देवाचो आशिर्वाद ताका लाभलो. आयच्या दिसा ह्या मनशाक, ह्या घराक बाचावी लाभल्या. पयशांच्या आशेक लाभुल्लो, पयशांच्या आशेक लबदल्लो जुदास इस्कारियोत. पदका वयर पदकां करून देवाच्या कंठाळ्याक, पेल्याच्या कंठाळ्याक बली जालो. पश्चात्ताप तो भोगोंक ना, बक्षणें ताणें मागोंक ना, पदकाची दूख ताणें धरूंक ना, नुकसान केल्ल्यांक फाटीं ताणें दिवंक ना. देवा थंय क्रोध आशिल्लो, देवा थंय काकूळटी आशिल्ली, पूण काकूळटीचो फायदो तो जोडूंक शकलो ना. बगर देवाचो क्रोध ताणें घेतलो आनी शिरापाच्या गाद्यांत जीव गतकन मेलो. सर्वेस्पराची परतून येवंक ग्रेस्त मनशा, अंकारी मनशा गळाई करिनाका. आज ना फाल्यां म्हणून तुजी परतवणी फाटीं घालिनाका. पदक्यांचेर देवाचो राग पेटता, उडास दवर. थोडें चिंतचें आसा, पदक केल्लो, अन्याय केल्लो, वयर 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 वचून आसा. हांव भगेनपणान जियेतां, बऱ्यान जियेतां, म्हाका कित्याक देव वयर हाडिना. देव काकूळटा, देव दयाळ, त्या मनशाचेर तो सोंसणीक जाता.
काही दीस परिवर्तन जाता कोण ना म्हूण देव ताका राखून रावता. जेन्ना तो परिवर्तन जायना आनी ताचो कलियासुलो पातकासो कोळसो बोरला म्हणून समजतच देव ताका खंडीत ताका शिक्षा लायतलो. देखून सर्वेस्परा सरशी पाटी येवंक गळाई करिनाका. तुजो कोळसो भरता म्हूण भरता पर्यंत राका नाका. आज पश्चात्ताप पावता, फाल्यां पश्चात्ताप पावता, आज पश्चात्ताप पावता, फाल्यां बक्षणे मागता, परवा जिवीनी परिवर्तन करता म्हणून दीस फाटीं घाली नाका. तो दीस तुका येवचो ना. अचानक म्हणल्यार बरी तूं हांगा तावन वेतलोय. पश्चात्तापाची अवकाश तुका लाभचो ना. बक्षणे मागचो वेळ तुका मेळचो ना. जिणी परिवर्तन करचो संदर्भ तुका लाभचो ना. बिलकुल लाभचो ना. आनी अधुरी तूं मरतलोय. खंतीन जावन मरतलोय, दुकांत मरतलोय, फातकांत मरतलोय, शिरापान तूं मरतलोय. कित्याक अवचित सर्वेस्परसो राग पेटतलो आनी केस्ती ते दिसा तुजो सत्यानाश जातलो. सत्यानाश. जायते जाणांनी म्हणचें आसा म्हाका कित्या भिरांत, म्हाका कित्या उणें आसा. सगळें म्हजे लागीं आसा. व्हडलो बंगलो आसा, करोडांच्यो 2-3 गाडयो आसात, घरा कामाक 4-5 जाणां आसात, बँकान जायते पयशे आसात, लोकांक जायते भांगार आसा, इन्कम टॅक्स हांव भरता, जायतो जाण म्हाका सलाम मारता, सगळें आसा. मरता मुसोर म्हाका पुरो, मेल्या उपरांत म्हज्या भुरग्यांकय पुरो. मेल्या उपरांत तुज्या भुरग्यांक सोड तुका पळय. निमाणें एक मोठो पेज जेवंक तुका कश्ट पडटीत. एक कॉप नीस पिवंक तुका कश्ट मारतीत. थंय अवकाश मेळचो ना म्हणलो उडास दवर. देखून जेजून म्हणलें आसा तुजी ग्रेस्तकाई तुजें जिवीत जायना. तुजें आस्तबदीक तुजें जिवीत जायना. तुजो दुडू भांगार तुजें खाण पिवण जायना. सर्वेस्पराची दया आनी सर्वेस्पराचें बेसांव मात्र तुका जिवीत लाभोंक शकता. खाण पिवन सेवंक फोव करता. देखून म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, अन्यायान जमयलेले ग्रेस्तकायाचे तुजें काळीज दवरिनाका. खंयसर तुजें काळीज, खंयसर तुजें दिर्वें आसा थंयसर तुजें काळीजय आसतलें म्हणटा देवाचें वतरी. देखून तूं दिर्वें पुंजयतना जर तर दिर्वें पुंजयताय तुजें दिर्वें पुंजयलेले कडेन तुजें काळीज आसतलें, तुजें मौन आसतलें. खंय बी तूं वच, खंय बी राव, तेंच तुका उडास येतलें आनी परत त्याच जाग्यार रावतलोय, थंयच आसतलोय तूं. ती सुवात सोडून वचो नाय. कित्याक तुजें दिर्वें थंयसर आसा. देखून तुजें मौनय थंयच आसा, तुजें काळीज थंयच आसा आनी तुजी कुडी थंयच आसतली. तुजें काळीज, तुजें मौन तुवें देवाचेर दवरूंक जाय. देवाचें खंय बी आस तूं, हांव देवाचो आनी देव मात्र म्हजो सर्वस्व म्हणलें चिंता तुवें दवरलें जाल्यार तूं समाधानान जिवंक शकतलो. देखून जेजू म्हणटा हांव दिता तें समाधान संवसार दिवं शकचो ना. हांव दिता तें समाधान संवसार दिवं शकना. देखून संवसार फाटल्यान धांव नाका, देवा फाटल्यान वच, म्हज्या फाटल्यान ये, समाधान तुका मेळटलें. ये तुमी कश्ट दिल्यान वचन वयतल्यान हांव तुमकां विशव दितलो. हांव तुमकां विशव, हांव तुमकां समाधान दितलो. हांव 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 म्हणटा देवाचें उतर. जेजू दिता तें उतर, जेजू दिता तें समाधान. क्रिस्त मनशाच्या त्या वपारींत जायतें बेळें ताका जालें, जायतें आस्तबदीक ताका मेळ्ळें, जायतें बेळें पिकलें, पोरणी तुपी सगळीं मोडलीं, नव्या तुप्यांनी सगळें भरलें आनी खुशेन संतोशान म्हणालो वाव, खा पी आनी गम्मत मार.
त्यात राती सुरेश परसो दूत ताका दिश्टी पडलो आनी म्हणालो हत्त पिशा पिसो तूं पल्याच्या विशांत चिंतून दास्तान करून दवरलो व्हड पिशो कित्याक तूं जीव आज तुज्या लागसो पाटी विसारूंक आसा तूं निर्जीव जातलोय तूं मरतलोय तूं कुसतलोय किडे खातले तुका तें कोणाचें जातलें सगळें कोणाचें जातलें आमची परिस्थिती तशीच म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो लेका तें पूर्ण दवरतल्याक लेका व्हरतलें पुजायतल्याक देव अशेंच म्हणटलो तुमी पिसो तूं आजच तुजो जीव हांवें तुज्या लागसो पाटी विसारसो आसा जे मोगाच्या भावनो भयणीनो आमी इन्शुरन्स पॉलिसी करता मेल्या उपरांत एका पॉलिसीचें टर्म 25-30 वर्सां 40 वर्सां तूं सगळें जिवीत पर्यंत पोटा काही नासतना बरें मासली काही नासतना बरें जेवण जेवनासतना उरोवन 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 25-30 वर्सां उरोवन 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 तूं एलआयसींत आनी खंय जमा करून दवरून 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 निमाणें तूं मरताय आनी ते पयशे जमा जाल्ले तुका खावंक मेळना तुजीं भुरगीं बाळां तुजीं कुटुंबादारां त्या पयशां खातीर झगडटलीं तीं कोर्टाक वयतलीं तीं वकिलां धरतलीं म्हाकाय वांटो मेळत जाय म्हाका वांटो मेळत जाय म्हज्या बाबा असो म्हज्या बायसो म्हाकाय वांटो मेळत जाय म्हणटलीं पिसो तूं पिसो पोटाकाय नासतना जमोन दवरलेले ते कित्या फायदो तूं कांय समाधानान ते जिवंक सोडून आनी असले जिवंत असलेले तुवें भुरग्यांक ते पयशे समाधानान जिवंक दिनात देखून बुद्धवंत हांवें जावंक जाय शाणो हांवें जावंक जाय अन्यायान समयलेले ग्रेस्तकायाचेर तुजे काळीज दवरी नाका क्रोधाच्या दिसा ती तुका कसल्याच फायद्याक पडची ना म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता क्रोधाच्या दिसा देवाच्या क्रोधाच्या दिसा एक कॉप शेळें उदक पिवंक तुका जावचें ना एक कट्टी निस्पेस पिवंक तुका जावचें ना आशिल्ली एक मासली आशिल्लें एक मांस खावंक तुका फावो जावचें ना उडास दवर तसले दीस येतले देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो भुवा परबायचें उतर देवाचें आमकां दिताना देखीक आमकां कितें संदेश पयल्यान पयलें आमी आमची पातयेणी देवाचेर दवरी जाय आमच्या दुडू बदकाचेर ग्रेस्तकायेचेर आस्ती बदकाचेर न्ही दुसऱ्यान अनितीन अन्यायान आमी ग्रेस्तकाय आपणोवंक नजो तिसरें आमच्या ग्रेस्तकाय आमी पुंजोवन दवरनासतना कश्टतल्यांक वांटून आमी घेवंक जाय पातका वयर पातक करिनासतना पातकांत तावन आमी पश्चात्तापावन पातकाची दूख धरून परिवर्तन आमी जावंक जाय देवका कुळदार म्हणून सांगून पातकाचें बक्षणें मागनासतना तो देव बक्षिता म्हणल्यार चिंतपान पातक करून वचचें न्हय देवाचो क्रोध आमचेर पडटलो आनी आमची ग्रेस्तकाय त्या दिसा देवाच्या क्रोधाच्या दिसा आमकां खंयच्याकच उपकाराक पडची ना फायद्याक पडची ना देखून एक घडी दोळे धांपया देवाच्या उतरा प्रमाणे शिव सुमी आमकां आदार दी सुमी आमकां कृपा दी ती सणवाय दी तेंगी ज्ञान दी ती बुद्धवंतकाय दी अशें तुज्या राज्याचे शणे साकूर आमी जावंक आमकां तुजो आदार दी आमेन.